भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळींची भेटवणी. येजेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगवंत आवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपोस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोव पवित्र काळजा, येजेजूच्या देव काळजा तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव कुशी व्हरतां. सोम्या जेजू, तुज्या भोव पवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगवंत पापसेबाक, जातूं ताका उजवाड, घटाय आनी बुजवण. म्हज्या देवा, म्हज्या सैबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, निस्क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सैबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजीं समेस्त पातकां म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळोवंक, म्हजे कायदे पाळोवंक म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कुरपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणेक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ, अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोवंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंपरास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवांत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवांतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सोमयेच्या बुडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आपले सोमयाची साकर तुज्या सोबताप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशे आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. याजकां आनी देव आपोवण्या पासत मागणें. ये जेजू, राख, सांबाळ आनी भगवंत कर तुज्या याजकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थसो आनी बरवशाचो दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे देखून राख तांकां.
संवसारार तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भगवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. आमच्या गवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दिये आमकां कुरपा आमी भवार्थ्याच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखोंक आनी कुशेन तांचे शिकवण आयकूंक. ये जेजू दिये आमकां उर्बेस्त याजक. तुज्या पवित्र सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याकपणी तूं फावो कर. ये जेजू आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. मिशनरी खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, सर्गार सोडून वचे पयलें तुज्या शिसांक संवसाराच्या चराय कोनशांनी वचून शुभ वार्ता प्रसार करूंक ताकीद दिली. तुज्या उतराक पळ दिवन साबार जण मिशनरी आपले कुटुंब, घरदार आनी मायगांव सांडून पयशिल्ल्या गांवांनी तुजें उतर प्रगट करन आसात. तांच्या सेवेचेर आनी वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमचे मागणे सदांच तांकां आत्मीक गटाय दिवन दी. तुजी बरी खबर सर्वांक कळीत जावन दी. तुजें राज सगळ्या संवसारार प्रसार जावन दी. तूं जावन आसाय खरो देव आनी अख्ख्या पृथ्वीचो राय म्हूण सर्व लोक वळखून घेवन दीत. आमेन. शिकपांत तिरासन आनी यशस्वे खातीर मागणें. मोगाळ बाळूक जेजू, म्हजें शिकाप बऱ्यान करूंक म्हजे थंय तुजी खुशी समजून घेवंक फावो कर. म्हज्या मतींतलो अंधकार आनी भंय फयस कर. फुडली परीक्षा धैर्यान, शांतमतीन आनी आत्मविश्वासान बरोवंक आदार दी. हें हांव तुज्याच नांवान मागतां जेजू, सोबापा सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेतने राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. Carmel dombra voile saibini Naman duka sharotini Sag samsarachi turani Pavan kari poinari jini Deva kushe kalti mangalo Sulwondarak samsarak dilo Săcăsosun, mogan vagăloi, Misa vavrak tăiar cheloi, Carmel dombra voile saibini, Năman duca șarotini, Săc samsaraci turani, Pavan cări poinari jini, मोगाळ पुत्रा सोवे अंकार मुरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसाचे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.